सावड्डे काले पंचायतीच्या कष्टीमळ वाठारांत एका वर्सा उपरांत त्याच जाग्यार परत कचऱ्याक उजो लागला। जंय एका वर्सा फाटी कचऱ्याक उजो लागून पुराय वाठारांत दुर्गंधी पसरिल्ली, तशेंच लोकां मदीं भिरांत निर्माण जाल्ली। त्या वेळार हो उजो पालवपाक लागून सुमार 4 दीस लागिल्ले। परत तीच परिस्थिती जाल्ल्यान लोक बरेच चिंतीत जाल्या। नमस्कार, आम्ही सावड्डे मतदारसंघाच्या काल्या पंचायतीच्या हांगा कष्टीमळ ह्या वाठारांत भितर आसा। आमी पळयता अजब तुझे सरकार, अजब तुजी पंचायत आनी अजब तुझे पंच अशी परिस्थिती सद्याक कष्टीमळ लोकांची जाल्ली आसा। कारण गेल्ले वर्सा जर पळयत ह्याच स्पॉटार हांगा चिऱ्याखण आसले आनी त्या चिऱ्याखणीक गेले 2-3 वर्सां थंय कचरो हाडून साठयताले आनी तितूंक जे हॉस्पिटलांतलो किंवा इंडस्ट्रियल सगळो मटेरियल जो वेस्ट मटेरियल हाडून थंय स्टॉक केल्लो आनी तेजे नंतर ताका उज लावपाक गेलो आनी उज लायल्या नंतर जे कष्टीमळ आख्खे वाठार जो आसा गरजे आसा आनी चडशे आमी पळयता हांगा धनगर बांधव जे आसा तेंची घरां आसा आनी टोटल सगळे घरांक हो धुंवर जो आसा धूर सगळो गेलो आनी ते लोक जवळ जवळ 6-7 दीस आपले सोयऱ्यागे वचून रावले। ही परिस्थिती ह्या कष्टीमळा वयली ह्याच जाग्याची आसली ज्या जाग्यार आमी आसा। आनीक जवळ जवळ 5 दीस ते 4 दीस सुमार अग्निशामक दल कुडचडे हांकां ह्या उज्याचेर नियंत्रण करपाक हांगा पडलें। पूण अशें आसतनी सुद्दां परत 8-8 दिसांनी परत जमनींतल्यान जी हें आसली उज्याची उर्जा आसली ती परत एकदां जमीन फोडून भायर येताली आनीक परत एकदां उज्याचो लोड जो आसलो तो दिसून येतालो। अशा परिस्थितीक 1 वर्स उरतले सारके 1 वर्स कंप्लीट जाल्ले आसा। परत एकदां तीच परिस्थिती ह्या वाठारांत तुमकां पळोवपाक मेळटा, ह्याच कष्टीमळाच्या ह्या स्पॉटार तुमकां पळोवपाक मेळटा जो इतिहास गेल्ले 1 वर्सा जाल्लो। आनीक जेन्ना उजो लायलो हांगा हाडून तेन्ना सगळे गांवांक धूर पसरलो आनी गांवची भुरगीं जागी जाले। जे अग्निशामक दल आसा दामोदर जांबावलीकर हाका फोन गेले, तेन्ना फायर ब्रिगेड येयली, हांगा सगळो उजो पालोवपाक येयलो। पूण अशी ही परिस्थिती वारंवार कित्याक जाता, ह्या काले पंचायतीचो जो पंच आसा ह्या वार्डाचो कष्टीमळा वयलो जो बाबू रेकडो तो कितें करता आनीक हो रेकडो जो आसा तो आयज सरपंच आसा आनी तेणी गेल्ले फावटी सांगलें बाळू रेकड्यान की आपल्याक कांयच हांगची खबर ना। जो पंच एक आसता जो वाड्याचो पंच आसा ताका खबर आसपाक जाय आपल्या वाड्यार कितें चलता, आपल्या वाड्यार खंयची इलिगलिटी चलता ह्यो ताका कळपाक जाय। पूण तेणी गेल्ल्याय वर्सा सांगलें आपल्याक कांय खबर ना म्हण आनी ह्या वर्सा तर तो म्हाका जर सुदैवान काय दुर्दैवान खबर ना सरपंच जाल्लो आसा। इतले आसतनी तेजी जबाबदारी आसली की आपल्या वाड्याक कोण कितें हाडून उडयता तें पळोवपाची। पूण हें कांयच जालें ना आनी हांगचो जो उजो आसा तो पेट घेतल्यान हांगा सायडीन सगळें धुंवरीचें साम्राज्य जाल्लें, गांवांक धूर पसरली आनी तेजे नंतर जेन्ना पुलीस किंवा बाकीची यंत्रणा आयली तेन्ना हांगा माती घालपाक येयली। पूण फाटल्यान जर पळयत जाल्यार हॉस्पिटलाचो कचरो हो तुमकां दिसून येता, ग्लोव्ज आसतले किंवा बाकीचे किंवा मेडिसीन थोडे हांगा दिसून येयल्ले आसा। तशेंच आमकां हॉस्पिटलाचें साहित्य जें आसा तेंवूय दिसून येयलां। म्हळ्यार कोणाक हांगा भंय ना, हांगा बिंदास्तपणान आनीक बिंदास्त अशें हांगा जी इलिगलिटी आसा ती चल्लेली आसा। कोणाचें कोणा नियंत्रण ना। तशें हांगा वास जो आसा, घाण जी आसा ती घाण हांगा मोठ्या प्रमाणांत येयल्ली आसा। आमी मुद्दम हांगा येयल्ले सगळे रिपोर्टर आमी पयली सत्य परिस्थिती पयली, लोक कितें जें म्हणटा तें सत्य आसा। आनी हांगा एडमिनिस्ट्रेशन आसा, डेप्युटी कलेक्टर आसा, मामलेदार आसतलो, हेंच्यांनी सगळ्यांनी अशा ह्या इलिगली हांगा कचरो हाडून वयता तेजेर कारवाय करपाची अत्यंत गरज आसा। अशा ह्या कष्टीमळाच्या लोकांची मागणी आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावड्डे।